हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? आसोच मतां तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हणून आमी बी बरीं आहाय। आयज न्हू तुमकां हांव न्हू एक न्हू स्पेशल म्हगेली न्ही रेसिपी करपा दाखयता। ती जावन आहा ती आडमासाची मोल, बीफ आडमासा मोल। आनी ती इतू रेसिपी न्ही टेस्टी जाता न्हू। तुम न्हू हांव कितको करता न्हू तुम घराकोनी कोरी आनी चोय। कित्याक आतां कितें जाता, पावस पडटा सो पावसा नुस्तें बी मेळना, सो तेका लागोन न्हू हितून न्हू मुगे रेसिपी कोरी आनी चोय। आनी ती न्हू हितू टेस्टी जाता। कोणू अशें करून भायर वयता, बायलगांव वयता, सो तेंक पासून ती कोण व्हरपा जाता। तुमी आनी म्हणटोली आडमासा आनी मोल ही म्हूण हेज मोल चोयला म्हूण, सुंगटां मोल चोयल्या, बांगड्या मोल चोयल्या, आडमासा आनी केसो मोल गे म्हूण। सो हांव तुमकां दाखयतां ही मुगे रेसिपी। ओके, सो तुमकां दाखयतां ती कितको कोताय ती, आनी मुगे रेसिपी चोये आनी तुम घरा कडेन ट्राय कोरी। ओके, सो फ्रेंड्स हेचो हें आडमास घेयलां आनी हे आडमासा न्हू आयज हांव तुमकां न्हू मोल करून दाखयतां, आडमासाची मोल। ओके, सो हें आडमास हांवें धुयलां आनी न्हू हांवें तितून मीठ मारलां आनी हांवें तेका दवरलां। आतां न्हू हांव तेजो न्हू तुका न्हू मसालो काडून दाखयतां। मोली कितको मसालो काडटाय ते भाशेन सेम। ओके, आनी न्हू हें न्हू अशें करून केन्ना पावसा बी अशें करून हावपा सरी पडटा, मिन्स केन्ना नुस्तें बी येयना न्हू तेदो तें ओके हावपा जाता। आनी आतां तुमकां न्हू हांव तेजो मसालो दाखयतां कितें कितें घाताय तो। सो हांव न्हू मिक्सर घेतोलें, सो हांव मिक्सरान घातोलें। हेचोय हांवें न्हू मिरसांग घेयले, सो ते हांवें मिरसांग कितें केले बरी बारीक कट केले आनी इनाग्री मातशें फुगोंक घालून कित्याक पेस्ट रोकडो जाता इनाग्री फुगोंक घालून, आनी इनाग्री बी चड वचना। ओके, सो तेका लागोन हांवें ते तितून घालून आतां हांव ती आतां डायरेक्ट मिक्सरान इनाग्री पासून घातोलें मिक्सरान डायरेक्ट। मागीर समज उण पड जाल्यार तुमकां घालपा जाता। आनी हांवें घेयलें हेचें लसूण, तिखी, जिरें, कालाफुरां, मिरयां आनी येदेशें आलें घेयलां। हो मसालो नॉर्मल सोदांचे भाशेन मोली कितको घाटाय तो तुमी जाणाय आसतोली। सो तुमी केन्ना आडमासा मोल कोरी आनी ट्राय कोरी आनी चोय हें कशें लागता ती। आनी ती इदरां हांगां न्हू दवरपा जाय, एकदम बरो लागता खावपाक। केन्ना पावस बी जोडटा तेदो नुस्तें ना तेदो खावपा बरी लागत ती। आनी इवन न्हू कोण भायर आहाय न्हू तेंक पासून ती व्हरपा मेळटा। आनी न्हू एक पाट घालून दवरली न्हू इदरां अशें करून भोवन बी दवरली न्ही, मागीर अशें करून ओले कुल्यार बी नाकाय, सा सुकें ड्राय कुल्यार घालें आनी काडे ना जाल्यार पिड्यार जातोली। ओके, हें घालें मागीर हो हांव तुमकां मसालो वांटून दाखयतां। आनी हितून हांव हळदी घातोलें, हळदी घातां हितून। असो हळदी घातां 1 टेबल स्पून हें स्पून आहा तें टेबल स्पून हें स्पून बरें हांव घातोलें हळदीचो। आनी आतां मिक्सर बंद कोतां आनी हांव मसालो ग्रायंड कोतां। ओचो मुगे मसालो जालो रेडी। आतां तो न्हू मसालो न्हू येदोसो काडटोलें आनी आडमासा लायतोलें आनी तें आडमासा कुकरान घातोलें आनी मागीर तें हांव कुकरान घालन स्लो गॅसीचेर बंद करून दवरतोलें। ओके, हांव तुमकां दाखयतां। ओचो हांव न्हू मसालो न्हू हेचो एक थोडोसो पितूळ काणो हितून इल्लो घायला आनी तेका लायला तो हांवें आडमासा। आतां हांव तो बरो मिक्स कोत्तोलें आनी हो कुकर न्हू हांव धांकून दवरतोलें सारकें सिटी येवपासून, उदक सुटपासून हेचें उदक बी कांय घालपाना आनी सा ड्राय कोत्तोलें हेजें उदक आडमासाचें। आनी मागीर न्हू सा ड्राय केलें म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयतां। आडमासाची मोल करपाक हांवें हेचो कडाई दवरल्या, सो हांव कडाई आतां तेल घातां। तेल भरपूर घालें हांवें, तेल घातलें, तेल गरम जालें म्हणल्यार हांव गालीक घातलें। तो गालीक घालून हांवें गालीक मातशें ब्रावन करतलें, कित्याक तेगे तो गालिका अशें करून जिते आसत न्हू तें मातशें हें कोता वचपा लागोन वास तो। तो मुगे गालीक ब्रावन जाली, हातान घातलें कढीपत्ता, तो कढीपत्ता घाल म्हणटकच हातान घातलें इल्लो मसालो तो घातलो तो।
तो मसालो न्हू बरो भाजून घेवन अशें करून आनी मसाल्यानी कलर न्हू चेंज जावपा जायो बरो भाजून मसालो आनी मसालो भाजून म्हणटकच येदेशें मीठ घालें ह्या मसाल्या कित्याक हांवें न्हू मीठ मसालो आयलो न्ही हाड मसालो सो तेका लागून येदेशें घाता कित्याक मागीर ते ज्यूस घेवन म्हणटा मागीर हाड जायत न्हू मसालो न्हू बरो भाजून घेवपाचो आनी मागीर तितून साखर घालपाची आतां हांव न्हू शुगर घातलें शुगर मातशें बेजू घालपाचें आं कित्याक मोल मातशें गोड आसत न्हू सो मातशें मोल हांवें 3 टेबल स्पून घायल्या आतां तेजो न्हू बरो मातशें कलर चेंज जातलो मातशें अशें करून हें जातलो मातशें काळशी अशें येतलो अशें करून आनी मागीर न्हू टेस्ट करुया आनी हें गोड तीख आहा न्हू जाल्यार आनी साखर घालें ओके दिसा मेल्ट जालें म्हणटकच शुगर तितून मेल्ट जालें म्हणटे एक बरो कलर येता मेल्ट मसालो जालें मोलीचें चोय कलर न्हू अशें करून जावपा जाय सारको आनी न्हू मुगे न्हू हांवें न्हू आनी साखर घायल्या कित्याक मुगे मातशें न्हू साखर उणी आसलोली कित्याक ती मुगे न्हू बारीक साखर हांव तुमकां दाखयता सारकी बारीक मीठ आसना ते भाशेन समज मोटे बी साखर आसा जाल्यार तुमी सिंधान घालें आं कित्याक चोडूय गोड बी जाय तर अशें करून मुगे सारकी बारीक आसलोली साखर चड बारीक आसलोली सो तेका लागून म्हाका साखर आनी जाय पडली सो हांवें आनी साखर घायली आतां हांव न्हू दाखयता कितें करता तें आनी हेंचें मुगेलें न्हू मातशें जालें सारकें उदक बिदक कांय गेलें ना हें सगळें तें सुटोलें तें तेल आं आख्खें सो तें टेंशन घेवपा गरज ना सो आख्खें ड्राय जालें उदक आडमासाचें चोय आनी आडमासा चोय पीठ जाला सारको चोय सारको बरो आतां न्हू हें आडमास काण न्हू हांव न्हू तितून मिक्स करतलें दाखयता तुमकां सो हें न्हू हितून घालपाचें ओके अशें करून घालपाचें हितून आनी न्हू मिक्स करपाचें मोल कितून कोताय सेम तेश करून आनी न्हू हें न्हू कितें ना तूं कोण अशें करून बोटीचे बी वयताय न्हू तेंक अशें करून न्हू तुमच्यान कोण दिवपा जाता कित्याक तेंक फाल्यां ती मेळना न्हू खावपाक आमगे गोंयचें जेवण न्हू सो तुमी अशें करून तेंकां कोण ते प्लास्टीक पोती येताय न्हू तितून सिल्वर फॉयलाचेर तितून घालन तेंकां पॅक करून सारकें दिवपा जाता आनी न्हू हें मागीर न्हू अशें करून जालें म्हणटकच न्हू आतां न्हू हांवें हितून घायलें सगळें आतां हांव तें न्हू मिक्स करता सगळें अशें करून मिक्स करपाचें मोल कितून करताय ते भाशेन करपाचें सारकें मिक्स आनी न्हू मागीर एक न्हू हितून ग्लासा न्हू इद्र मेळटा न्हू सो तितून न्हू इद्रान न्ही निवळ मुठी न्ही बंद दवरपाचें सारकें आनी जेन्ना नुस्तें बी ना तेन्ना न्हू खावपाचें बरें लागता ट्राय करून आनी चोय घरा कडेन चड बरें लागता चोय फ्रेंड मुगेली आतां बीफ मोल रेडी जाली तुमचें निवळ म्हणटकच हितून काशी इद्रां बरें आनी दवरें फ्रिजीन जाल्यार फ्रिजीन घालें मुगे भाशेन फ्रिजीन घायल्यार बरी आनी सुसेगाद खावपा जाता जेन्ना केन्ना नुस्तें येना न्हू तेन्ना न्हू सुसेगाद खावपाचें आनी समज मुगे समज रेसिपी तुमकां समज लायक जात जाल्यार लायक करें शेयर करें कमेंट्स करें आनी सब्सक्रायब करें थँक यू वेरी मच